हरिओम. कोंकणीन एक म्हण आसा, बेकार थंय कुलेत आसता. जाका कांयच करपाक येना आनी जो सामको बेकार आसा, जाका आपलो वेळ कसो घालोवप तो कळना, तो कितें तरी एक नाका आशिल्लीं कामां घेता आनी बसता. अशें अर्थान तें म्हण आसा. तशीच एक सुभाशीत संस्कृतान आसा, काव्यशास्त्र विनोदेन कालो गच्छति धीमतां व्यसनेन च मूर्खाणां निद्रया कलहेन वा. जो बुद्धिमान मनीस आसा, सुसंस्कृत मनीस आसा, तो आपल्यालो वेळ, जाचे कडेन बेकार वेळ जर ताका मेळ्ळो जाल्यार तो कसो घालता, तो काव्य म्हळ्यार तो लिटरेचर वाचता, शास्त्र बरे बरे ग्रंथ पुस्तकां बरीं बरीं वाचता. विनोदेन तो जोक्स सांगता, लोकांकूय सांगता, आपुणूय नवे नवे जोक्स वाचता आनी अशें करून हार्मलेसली तो आपल्यालो वेळ काडटा. पूण जो मूर्ख आसता, ज्याची बुद्धी डेवलॉप जावना, जाका आपल्या टायमाचें कितें करप तें कळना, जाचे कडेन वेळ खूब आसा, तो कितें करता, तो एक तर व्यसनां करता, पिवन पडटा, नाल्यार न्हिदो काडटा, ना जाल्यार कांयच जालें ना जाल्यार तो कलहेन वा, तो लोकां भितर झगडीं लायता. आजकाल गोंयान हेंच चल्लां. मदीं शिवाजी महाराज घेतलो, ताजेर वाद जाले. आतां कोंकणी मराठी घेतले, ताजेर वाद केले. असले वाद सोदून काडटात. हांकां म्हणपाचें मूर्ख. कित्याक हे लोकांक पेटयतात. गरमेच्या दिसांनी लोकांक पेटयतात. म्हणून म्हाका हें सुभाशीत याद जालें. हरि ओम.